देवा मुखार उबो रावचे आमची मोदल्या अवतारणा फावो नासतना फुक्या मोगान देवाना काय काय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगान देवाना काय काय केल्या ताचे उतर कानार पडो जाल्याची पोकोलुजरो काशाका जिवी गोचा आजू आमचो लोयतलो काशाका जिवी गोचा आजू आमचो लोयतलो बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं मोगळ बाब न्हू जायते पावटी आमची भितोरी सुय आसा ती म्हणल्यार भितुल्यान एक पावटी एक भाशेन भागपाची आनी भायल्यान दुसरे वाटेन आनी कालूय आमी पळयलां जेजू ही आमची सुवयचेर आमकां थाबो दवरपाक उलो करता आनी ही सुवय मुगड बाब जी त्या काळाच्या फुडाऱ्यांक आसली बो करून फारिझेवांक आनी हाका लागून जेजू परतून परतून ताच्या तोंडार मारतालो आनी आयज पासून आयच्या वाचपान जेजू तांच्या हें कर्तूब ताका सांगता भायले बारीक बारीक कायदे ते पाळटाले पूण गरजेचें तें म्हणल्यार दया नीत काकूत ते विसरलोले तर आमचेय बी फुडारी मोगल बाबून ह्या दिसांनी आमी जाणाव कितलो लोक कश्टवता ह्या पिडीक लागून व्हायरसाक लागून बो करून गरिबांक आमी हे भाशेन काकूत आमचे फुडारी दाखयताय का उदीक करून तांचे कडले पयशे घेतात व ताका हे भाशेन पिळटात तांचो फायदो काडटात आनीक आयज हेच भाशेन असल्या लोकां पासत मागुया गरीब लोक जे बाबडे कश्टवतात पिडेक लागून व जांचे लागीं इलाजाक पयशे नात वो आनीक जायत्यो आडकोडी ताका आसात देवान तांची काकूत करूंक आनी ही भाशेन जे कोण डॉक्टर आसात फुडारी आसात तांचें मन उजवाडावंक आमी मिसान तांचे पासत मागुया आनी मिसान फावो परी बांड्रिकेंचे खातीर आमच्या पालकांची दूख धरुया जे वेळार बारीक बारीक ल्हान ल्हान कायदे धर्माचे आमी जर तर मोडले जाल्यार आमकां व्हडली दूख भोगल्या पूण जेन्ना म्हजो पेलो भोग करून गरीब बाबडो कश्टवता एकलोच आसा घरांत व ताका म्हजी आदाराची गरज हांवें नाकारला ताका बीळ दिवंक ना ताची सेवा करूंक ना देवा लागीं बक्षणें मागुया आनी देवाचे बक्षणें जाकून सगळीं म्हणुया हांव पत्की सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदरान बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो बागेन सुद्दां सांगवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूंक आमेन सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर
एमी सांबेटिता इजिदोरा डिसोजा ह्या आमच्या भयणीच्या आत्म्या पासत देवान तिच्या आत्म्याची काकूत करून केमिसान तिची पासत मागुया. तशेंच आमचो भाव रोजारियो गोमिस मानशेर रावपी हो भाव काल संपलो सुमार 12 वरांचेर. देवान ताची आत्म्याची काकूत करून केमिसान ताची पासत मागुया. आनी आज जी आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोरता देवान ताचेर बी आपले आशिर्वाद घालूंक ताची पासत मागुया. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासयताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी अवतीर संवसारान सुर्गीच्या सुद्दां तोखलेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव, तुजे सेवेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूच्या ससना. आमेन. भाग्यवान पावलून थेसलोनिकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदीन आनी ताचे भोंवती आमी सगळीं जमतल्या ह्या विशीं तुमचे लागीं आमी मागता ते हें. सोम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणेंय बाकीत केलें जाल्यार वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलां म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणी घुस्पोवंक दिवं नाकात. वो तुमी आकांतचे न्हय. तुमकां कोणेंच कशे भाशेन फटोवंक दिवं नाकात. आमी तुमकां परगटलोल्या शिव वर्तमाना उद्देशीं आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यात. म्हणटूच भावा भयणीनो, थीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटीन वरवीं आमी तुमकां शिकयल्यात ह्यो रिती चाली घोट दवरात. खूद जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कुडपेन आमकां सोरो नासलेलो धीर आनी थीर बोरवासो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजान धीर दिवं आनी सगळे तरेच्या बऱ्या कोडण्यांनी आनी उतरांनी तुमकां धीर आनी गोट करूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. पोतून म्हणयात, संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. परमेश्वर एकलो राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूंक उलासूं आको संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दीत ताचो गुणगुण. जबाब. संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. फळां सयत पिकाल जमीन बुरकुटून आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगुटून खुशाल भरीत. जबाब. संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. मुनसुबी प्रितुमेची सगळी नीत संवसाराची पोरजाची करूंक जोडटी परमेश्वर पोले येता. जबाब. संवसाराची मुनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy,
soy, soy, soy, soy, soy. देवाचे उतर जिवे आनी सुडसुडीत, ते काळजाचे अंतरेक आनी चितना पारकिता. Soy sol resporo, soy sol resporo, soy, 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 soy. Soy sol resporo, soy sol resporo, soy, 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 soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, दोंग्या दोन चश्टांनो आनी फारिझेयांनो तुमचे कोटा. ओर्तेल्यांव आनी शेपू आंजिरे असल्यांचो दावो वांटो तुमी दितात. पूण समृद्धीचे उदीक मोलाचे कायदे मुणगे न्यायनीत खाकूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुमी पाळूंक जाय आसले. एक ओजाड जळारी घालून काडटात आनी ऊंट गिळटात असले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्यान दोम सस्तानो आनी फारिझेयांनो तुमचे कोटा. तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तितले तुमी नितळ करतात, आनी भितरल्यान तुमी नागवणे आनी पोसडपणान भरल्यात. अरे कुड्ड्या फारिझेवा, भायल्यान आसा तें नितळ जावच्याक पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा तें पयलें नितळ कर रे. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबरिणू, एक मनीस आसलो राजाच्या राजांगणांत, आनीक ताच्या इमानदारीक लागून तो एक ताका बरें पोजिशन मेळ्ळें. आनीक तो एकदम एक दोयाळ मनीस खालतो, आनी हाका लागून जायतो लोक ताका जावं राजा वा दुसरे आसा ताका बरें कोत्ताले. पूण ताका एक संवय आशिल्ली. ती संवय म्हणल्यार जेन्ना तो कसलेंय डिसिजन घेवंक वेतालो तेन्ना आपल्या रुमांत वेतालो. तो सांगतालो, मातशें रावात, हांव म्हज्या रुमांत वचून येता. आनी मागीर सांगतालो आपणाचें मोन डिसिजन. आनी भाशेन ताका एक फावटी विचारलें, कित्याक तूं कसलेंय डिसिजन घेवपाचो आहा तेन्ना रुमांत वेता, कितें कारण? आनी तेन्ना तो सांगता, ताका आपयता रुमांत ताच्यान आनी ताका दाखयता, पळय हें कितें पळयताय तूं? तो म्हणटा, हें पळयता तो सगळे एका शेपर्ड गवळ्याच्यो सगल्यो वस्तू आशिल्ल्यो, जावं ताचे कोंके वा ताच्यो दुसऱ्यो वस्तू, गोपीण, मागीर ताचे कांबोळ, हे सगल्यो. आनीक हो मनीस ताका म्हणटा, तूं जाणा, हांव हे पोलासींत येवचे पयलीं एक शिपाय आशिल्लो, एक गवळी आशिल्लो. आय वॉज अ शेपर्ड. आनीक मागीर आस्ती आस्ती म्हाका हे भाशेन पोजिशनान हांव वाडत गेलो. आनी हांव कित्याक हांव भितर बेता तेन्ना कसलें म्हाका डिसिजन घेवंक जाय, कसलें म्हाका टॅम्पटेशन येता तेन्ना हांव भितर वेता आनीक हे म्हजे वस्तूचेर हांव नदर मारता. आनी म्हाकाच म्हणटा, पळय हांव आशिल्लो कोण आनी हांव आतां खंय पावलां. आय गो बॅक टू माय सोर्स फ्रॉम वेर आय केम. आनी हाका लागून जायते फावटी हांव जेन्ना म्हाका दुसऱ्यांक म्हजेंच व्हडपण दाखोवंक दिसता वो म्हाका शेव मारूंक दिसता तेन्ना हो म्हाका आदार जाता. This serves as a temptation, this serves as a method for me to humble myself. आनीक तो म्हणटा, हाका लागून घोडये म्हाका लोक इतलो मानता, लोक इतलो म्हाका बरो करता, वो हाका लागून घोडये म्हाका एवरी इयर म्हाका पोजिशन, म्हज्या प्रमोशन मेळटा. मुगल बाबूंडू, असले फुडारी आमकां भोव थोडे मेळटात, जे जावन आसा सारके डावन टू अर्थ आमी म्हणटा, सारके खालती, चड लोकांचे मोगाचे.
आयज खरेंच जें कितें घडटा आमच्या समाजान बुकून आमचे इंदीन शाणो खरेंच रडूंक येता ज्या ही आमचे फुडारी ह्या लोकां सोवे कशे भाशेन वागतात ते जेन्ना हे व्हायरसाक लागून तुमी पळयलां आसतलें तुमी आयकलां आसतलें पयर आमचो एकलो मंत्री श्रीपाद नायक तो बरो ना जालो आजून पासून तो ट्रिटमेंट घेता आनी ताका मोगळ बाबनू ट्रीट करपाक डेल्लीसान डॉक्टर आयले आनी कोणे तरी मागीर एक पार्टीच्या मनशान म्हणलें हे डॉक्टर आयले इतलो देसपेस करून हे डॉक्टर आयल्यात फकत हांचे पासत एंड वॉट अबाउट द पीपल हू आर सफरींग इन द हॉस्पिटल्स गरीब लोक जो गरीब लोक हॉस्पिटलान कोसता ताका कितें फकत असल्या मनशाक आमी ट्रीट करपाचें तांणी सांगूंक जाय आसलें पळय गो ऑल्सो टू द JMC or गो ऑल्सो टू दी अदर हॉस्पिटल्स एंड ट्रीट डेम पूण ना तशें जावंक ना फाटल्या दिसांनी तुमी जाणात अमिताभ बच्चन ताकाय जालें व्हायरस आनी व्हडलो मोगळ बाबून कितलो बोवाड केलो अमिताभ बच्चनाक व्हायरस जाला ताचे फूल व्हडले फॅमिलीक पूण आतां कांयच ना पूण तुमी जाणात मोगळ बाबूंडू कितलो गरीब लोक ही भाशेन आसा तांची कोण खबर घेता तांची कोण दाखयता मिडियाचेर ना पूण परतून जाल्यार परते जाल्यार मोगळ बाबू तांचे फायदो काडटात ही भाशेन ताका जावं हॉस्पिटलान वेतना ताका बिस्तेच नाका जाल्यार टेस्ट करून तांचे पयशे काडटात वा मागीर डबल इवन 3 times रेट्स काडटात जावं इक्विपमेंट्साची टेस्टांची आनी भाशेन सारके ताका पिळटात आनी हे मोगळ बाबून खरेंच जेजूक नाका आसलें ना जेजूक बिलकूल हे फारिजीवांचें हें कर्तूब ताका बिलकूल मानून आसलें हे फारिजीव कितें करताले ते फारिजीव आनी धर्मशास्त्री मोगळ बाबून धर्माचे फुडारी आनी धर्माचे सारके बारीक बारीक कायदे ते पाळटाले म्हणजे कितें ओर्तेलें आनी शेपू आनी जिरें असल्यांचो 10वो वांटो मोगळ बाबून ताणें दिवंक जाय आसतो सगल्यांनी आनी हे सारके दिताले सारके मेजून पूण तांच्या काळजान न्यायनीत खाकूत आनी विस्वास मासपूड नाशिल्लो भोव करून जे गरीब आसले तांकां सारके ते पिळटाले दोया नाशिल्ले देर वॉज नो जास्टीस आनी जेजू म्हणटा तसले तुमी फुडारी जावन आसात तुमी भायल्यान दाखयतात पूण भितरल्यान तुमी सारके जावन आसात कुड्डे तरशानो आनी मागीर म्हणटा तुमचे काळीज भितरल्यान सारकें बरें ना जर तर तुमचें काळीज बरें आसलें भायल्यांनी तुमी बरें आसपाचें तर आमकां जायते पटी संवय आसा अशें जें कितें भितरल्यान जें आसा तें दाखोवंक आनी भायल्यान व्हडलो व्हडलो शेव करपाक पूण ना तुमी जाणात जें कितें भितर आसा तेंच भायर सरता मे बी वी डोंट शो इट बट आवर एक्शन्स शो आवर बॉडी लँग्वेज शोज कितलेय तूं दांपल्यार मुगळ बाबणू उक्तें जाताच कितलो तूं दांप पूण एका दिसा उक्तें जाताच तर आमी जे भाशेन काल सांगलां देवाक ताबी आसा आमचें कितें भितर आसा तें फुडें मनशाक आमी लिपयता पूण देवाक ताबी आसा आनी देवाकूच तांक आसा आमचें काळीज आमचें मन चेंज करपाक मनशां लागीं तर हें आमी गोत मोठीन धरूंक आनी भाशेन देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक न्ही धोंगेपणाचें पूण ऑनस्ट खात्रेचें इमानदारीचें जिवीत आमी जिवंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया आमची सगळी गुपी चिंतना आमची सगळी गोलती तुका आमचे आवडे आमची काळजां हे तुकाच भेटयता तुझे बेटे बोरे सोगले
tembe हेच कोतकोतीत आमचे आवडे म्हजे बाबू आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या अदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा एकेच बोली वरवीं आमी तुज्या आपणाली परजा तुवें करून घेतली. दोळ्यापुढे तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं, तुमची सवय आसूं आमची काळजां बरुया. आमी ती सर्वेस्पोरा तांय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूचे देवा सब काडी आनी सब ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण सोबरमतां जिवे बावरतां ताचें पुनर्जीवनपण पुरगटां ती बोरभाशान ताचे मैमेवून येण्याक ओतरेकतां. देखून आतां देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी पुरगटां. पवित्र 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 दोळबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय उंचोगी तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक वयच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक करोडाचें हें रगत पातकांचे बक्षुणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हजें उगडासाक करात. आमी दिसरा जबाब दिवन बाबाचो चुकूर परगटुया. सुमया जेजू आमी उंडो खाता आनी हें कासितलें पियेता तितले फावटी तुवें गोवन येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी श्रवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फिलिप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुदर मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकोती मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजें पोस्टवडीत तुमकां मोड पुळेंक फावो कर. आंगाक तेजल्यांची आनी मिसांत वांटो घेतात तांची सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकपळ मर देवाचे माई सांगती तिचे पती बागेन जुसे बागेन दुर्मृता आनी सर्व काड तिका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासनांक. आमेन. आमच्या जिवितांत आमी सदांच आमचें काळीज आमचें मन देवाक जायते भाशेन दवरूंक कित्याक आमच्या काळजाची मनाची देवूच थाव घेता. आनी भाशेन काळीज साफ केले उपरांत आमच्यो भायल्यो खोडण्यो बी देवाक मानतात तसल्यो पेल्याक मानतात तसल्यो जातल्यो. तो रेंच करूंक आमकां देवाची कृपा आनी आमचे सगळे काळजाचे ओतरेक हुस्के
आनी मागणी आमच्या बापा म्हणटाना देवाक उबारुया. आमचे बापा आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळलेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवाड. दया करून जिवितांत सोबसके आमकां दिसूक सुखाक आनी आमच्या सुरबंड राजेजू क्रिस्ताचें आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलो 300 पातकांनी सिटोय आनी 100 वखदांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशेंय पावणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जिये तेणें राजभूत चलयताय सासनच्या सासनान. तुमची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू तुजी कूड रगोता शेंग वेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडे ना जावंक पूण तशी काकुतीर म्हजी येतम्या तुजें कुडीक भलायकी नकळत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमच्या काळजाची मोनाच्या थाव घेता आनी ताकाच तांकां आसा आमचें काळीज मोन बदलूंक. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजी तरी म्हाका पावना पूण तुज्या कास्तान म्हाका भलायकी दिली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुवें एकवटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूं कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगले रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर
कोरोना व्हायरस पिडेक सापडलेल्याच्या खातीर आमचे मागणे तुवें आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सापडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सगळ्यांचे बापा, तुवें काकुतीक आमकां दिल्लें जेजूचें मास आनी रगत आमचे पिडयेस आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानतात तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सुरबेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुपुता देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाची बेल आतां सोंपली, क्रिस्ता शांती घरा चलया. सोर्गी कृपा आमचेर देवली, देवा कारगा आतां दिवया. देवा कारगा आतां